नाव सांग। माझे नाव स्वप्नील दिलीप बागुले, हांव आसगांवां रावता। कितें जालें हें काल? काल म्हणजे हे एक म्हाका 1:45 रातचो उमेश साठे हेणी कॉल केलो रातचो। सो हांवें तो कॉल रिसीव केलो आनी तो म्हणलो आपूण तुज्या गेटी कडेन येयला, मातसो भायर येता का म्हणून। हांवें म्हटलें विचारलें कित्याक म्हणून, ना मातसो यो म्हणलो। या कितक्याची गजाल? 1:45 भायर यो म्हणून। सो हांव उठलो आनी म्हाका दिसलें काय कितें तरी इमर्जन्सी आसतलें। एज हांवूय टॅक्सी ड्रायव्हर, म्हाज्या गाडयो केन्ना रातच्यो कितें इमर्जन्सी आसता, म्हाकाय तेका दिसलें अशें कितें तरी रातची इमर्जन्सी आसतलें। सो हांव उठलो आनी भायर येयलो। ते भायर गेटी कडेन पळयता जाल्यार ते रावलेले थंयसर आसलो उमेश आनी सागर, हे दोग जाण उबे आसले। म्हाका तेणी पयलो थंय उमेशान फुडें येयलो आनी म्हाका एक पयलीं थापड मारले काडून। सो म्हाका पयलीं सांगूंक ना कितें जालां तें कांयच उलोवंक ना। येयलो तो पयलीं थापड मारले। ते पळोवन सागर येयलो सायडीकसून, तेणी म्हाका हे फाटल्यान घट धरले आनी उमेश मारीत रावलो आनी सागरान धरून म्हाका सकयल आडो उडयलो जमनीचेर। ओके, मागीर ते आडो उडयलो आनी उमेश म्हाज्या असो छातीर बसून मारूंक लागलो। इतक्यान हांवें पप्पा पप्पा म्हणून उलो केलो हेल्पाक लागून। सो ते हें आयकून पप्पा येयलो भायर आनी ते उमेशाक आनी तांकां मातशें म्हाज्या हेजे कडले सायडीक केले। सो हांवें तेंचे कडेन सुटका करून मातसो फुडें येयलो आनी बायलेक उलो केलो। सो मागीर येयली आनी बायल म्हाजी येयली त्या स्पॉटार हांगासर सकयल येयली गेटी कडेन हें मारता पळोवन। आतां म्हाका तेंच्यांनी म्हाका सांडून आतां पप्पाक हें करूंक लागलो, म्हणजे ते आनी आंगार येताले म्हाज्या भितून। सो तो तांकां हें करतालो, ताका मारूं नाका म्हणून। तो पप्पाक हें करता म्हणून हांव फुडें गेलो आनी आतां पप्पाक सोडोवपाक। तितक्यान तेंच्यांनी परत म्हाका मारपाक चालू केलें, म्हाजे आंगार येवंक लागले परत। सो म्हाज्या आंगार येता म्हणून बायलूय मदीं येयली सोडोवपाक, तिकाय धक्का हें केलो तेंच्यांनी आनी फाटसून हाडून कितें रॉड मारले आनी पळय। बट आदली बीन तुमची कितें झगडी आशिल्ली? तशें कांय हें नासलें आमचें, केन्ना अशें जावंक ना झगडी बी अशें कितें। तुमकां आतां इंजरी कितें जाल्या? आतां म्हाका हे दोळ्याचे हाल्या फाटल्यान टाके पडल्यान आनी पांयाक हे आहा आनी सो तो छाती बी बसलेलो म्हटल्यार फूल पेन आहा हांगासर। पुलिसांनी अरेस्ट केला? सो काल अरेस्ट केला तांकां पुलिसांनी। तुका कितें दिसता कितें आसतलें? म्हाका अशें मागीर आतां कळोन येयलें की हे खंयसर तरी बारान बसलेले पिवोवपाक ते आनी 5-6 जाण आसले तेंच्या वांगडा। थंय कितें तरी म्हाजो टॉपीक येयला आनी त्या टॉपिकाचेर ते हांगा फुडें सरल्यान। सो येताना ते दोगूच येयला मात आनी अटॅक केलो म्हणजे। सागराची सरनेम कितें? सागर देवर। खंय सरले ते? तो अंजुनाची वारीन रावता। आनी तुमचो टॅक्सी वेवसाय खंय चालू आसा? आमचो हेचो कलांगूट ह्या लोकल जशे फोनाचे भाडी येता, लॉंग टूर अशें चालू आमचें। आनी तो सागर म्हणटा तो पयलीं म्हाजे कडेन ड्रायव्हर आसलो गाडयेचेर। सो तो ड्रायव्हर म्हणजे एक पर डेच्या हेचेर ताका हांव धाडटालो गाडये, इतकें ते। आदली कितें एनिमिटी आसली सागरा कडेन? ना, कांय हें नासलें। म्हजें नांव अक्षरा स्वप्नील बागुले। रातची 2:00 न्हू एका फोन येयलो एका 2:00 सुमार आनी म्हाका म्हणलो सकयल उमेश येयला, आपल्याक आफयता। हांवें म्हणलें कित्याक आफयता ताका पयलीं विचार म्हटलें। तर ना म्हणलो, तेणी विचारलें का कित्याक काय म्हणून। तर मातसो यो म्हणून आलो, कामां कितें उलोवंक जाय तुजे कडेन, आपूण तुमच्या घरा भायर गेटी कडेन या म्हणून हो गेलो सकयल गेलो। ते मागीर कितें जालें, हांव भितर न्हू न्हू, हांव आनी तेचो फ्रेंड न्हू, कितें तरी म्हटलें काम, गाडी ब्रेकडावन जाल्या कितें एमर्जन्सी आहा म्हणून येयला समजलें म्हणून गेलो। पयलीं वयता जाल्यार रोखडो 2 मिनटांनी म्हाका आफोवपाक गेलो, उलो मारूंक लागलो की ते आपल्याचे अटॅक करता म्हणून। हांव जर सकयल येता पळयता जाल्यार पप्पा ताका आडयतालो, एका तो मारतालो परत। हो सकयल गेलो, पप्पाक काडूंक गेलो दिसता, तेन्ना एका परत मारपाक लागले। मागीर पप्पाक काडपाक गेलो तेन्ना पप्पाक हेंच्यांनी दुखलून उडयलो। मागीर तेका एका परत मारता म्हणून हांवूय गेलें सकयल धांवून, जाल्यार म्हाका दुखलून उडयलें तेंच्यांनी मागीर तेचे तकलेर कितें तरी मारलें, गाडींतले काडलें, रॉडूच कसो दिसता म्हाका, तो रॉडूच आसता, तकलेर मारलें आनी धांवलें गाडी स्टार्ट मारलें। हांवें मागीर पुलिसाक फोन मारलो आनी पुलीस येवन मागीर फुडली